In response to the Shorao ferry sinking, Director of River Navigation Department, Vikram Singh Raje Bhosle said that 2 days of water was not cleared from the tank, and with heavy rains on Sunday, the level of water increased further, leading to the ferry tilting. He further stated that there is no fault in the ferry boat but rather operational fault. टाकयेन गेला आणि एका सायडीन टील जाता म्हणून तेन्ना ताका विचारलें तुमी टाकयेन चेक केल्ली काय म्हणून एज पर द स्टँडर्ड प्रोसिजर जेन्ना स्टाफ चडटा 24 वरांच्या ड्युटेक तेणे प्रत्येक टँक चेक करचो आसता की उदीक पयलींचें आसा काय ना तें आनी आसा जाल्यार तें काडचें पडटा. म्हाका जें प्रायमा फेसी अशें दिसता की ऑलरेडी उदीक आसलें हेंच्यांनी तें काडूंक ना. एटलीस्ट 2 दीस तरी तें काडूंक ना. एक जेन्ना हे रातची उदीक पावस जेन्ना चड जालो तेन्ना उदकाक पयलींच्या उदकाक लागून एका सायडीन टिल्ट जाली आनी भायलें जें उदीक आसा न्हंयचें तें आवटलेट जें आसा आवटलेट वयल्यान तें परत डॅकाचेर येयलें. ताका लागून आमचो असो कयास आसा की ताका लागून फेरीबोट एका सायडीन टिल्ट जाली. एवरी सगळ्यो फेरीबोटी ज्यो आसा त्यो रजिस्टर केल्ल्यो आसा, ताका नंबर आसा आनी जशें RTO चेक करता तशें फेरीबोटी सर्वेयर आसता तो चेक करता एवरी इयर आनी तो सर्टिफिकेट इश्यू करता फॉर सेफ फॉर ऑपरेशन म्हणून. तशें प्रत्येक फेरीबोटीचे केल्लें आसा, वर्सा वर्सा करची पडटा. ही फेरीबोट जी आसा ती फेब्रुवारी 2015 सर्वे केल्ली, रिपेर करून सर्वे केल्ली. सो फिटनेस सर्टिफिकेट तेजे कडेन आसा. ताका लागून म्हाका दिसना की फेरीबोटीन कितें फॉल्ट आसा म्हणून. म्हाका हें दिसता की आमचे थोडेशे ऑपरेशनल प्रॉब्लम जाल्या. Like, subscribe and get notified.